विशाल बाब, आता तुमची कितें कोमार्जा ब्लॉक काँग्रेस कमिटीची मिटींग जाल्ली हिंगा ओल्ड गोवा. वॉट वॉज द रिजन बिहायंड दॅट? सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक येवकार आमच्या मदीं हा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाबा रोनाल्डो, हांव ब्लॉक प्रेसिडेंट माता विशाल वळवयकर, आमचे कॅप्टन प्रिन्स, आमचे महिला प्रेसिडेंट, आमचे DCC मेंबर, तशेंच आमचे वर्किंग कमिटीचे एक मेंबर ब्लॉकाचे लॉरेन्स बाब आनी बाबा सर्वीस सगळ्यांक येवकार ह्या आयच्या ह्या मिटींग. आयज आमची कुमारजा ब्लॉकाची मिटींग जाली. सगळे आमचे वर्किंग कमिटीचे मिटींगेक हाजीर आसले आनी डिस्कशन जालें, लोकसभेचे हे घेतले. तशेंच आयज मेन मुद्दो उठलो पळय तो जो आयज फाटल्या दिसांनी पळय गार्बेज प्लांटाचो जो पळय मुद्दो एसेंब्लीन जाल्लो तो रिगार्डींग तेजेर आमी तुमच्या मार्फत लोकांक स्टेटमेंट आनी गोवोरमेंटाकूय सांगूंक सोदता की आमच्या आमदारान म्हटलें की एसेंब्ली भायर येवन सेक्रेटरीन म्हटलें की आपणे आनी CMान बसून ते स्क्रॅप घेतलो असो तेणें स्टेटमेंट काडलो भायर. तें रिकॉर्डींग केल्लें आसा हेजेर. पूण त्या आयडीन बाबूजी आमचो मिनिस्टर फॉर द कन्सर्न आहा पळय तेणें स्टेटमेंट काडलो की हो ऑलरेडी टेंडर जावन प्रोसेस जाल्लो आसा. म्हाका सांग हे आतां कितें दिशाभूल करपाचो स्टेटमेंट करता आतां काय लोक हेजेर तो स्टेटमेंट जालो आनी लोक आमच्या जे मेंबर आनी म्हाजे कडेन सुद्दां जे गोंयचे हांगा स्थानीक लोक आमचे कडेन येयले, तुमी कितें करता, आमी तुमकां सपोर्ट करता आनी वीक एज्युकेशन आमी आतां फॉर द रिगार्डींग गार्बेज स्टार्ट करया म्हणून आमकां जशें लोकांचे येयल्ले आसा. सो लोक आमच्या फाटल्यान तुमी फुडें सरा, ते आमच्या फाटल्यान आसा म्हणून अशें सांगता. सो सगळ्यांचे आमी व्यू घेतलो आमचे वर्किंग बॉडीचो की आतां कितें करया. सो लोकांक सो तुरंत तुका एक तुज्या बाबत प्रेस कॉन्फरन्स तुज्या बाबा आमी सांगूंक सोदता की आमी आतां कमींग डेज आमी आमचे जे फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन स्टार्ट जावपाचो आसा आनी हांव हेज्या मार्फत CMाकूय विनंती आहा की तेणें हेजेर क्लियर करचें स्टँड. कित्याक आतां रिसंटली आमचो गोंयचें जावपाचें बेस्ट एक्सप्लोशन जावपाचें मेन कॉन्सन्ट्रेशन आहा पळय आतां आमकां एक्सप्लोशन बरे तरेन बरे लोकांक सर्वीस जे पळय वर्ल्डचे लोक हांगा इंडियेचे लोक तांकां सर्वीस दिवन बरें करून करपाचें. मदीं हो मुद्दो हांगा येवन कित्याक काडटा हे हो एक प्रश्न तुमकां विचारता मोदेच. आमदारान ते सांगलें ते ऑफिशियल गॅजेटाचेर येयला म्हणून, ते तुमचेर कितें रिकॉर्ड आसा? सो तो ऑफिशियल गॅजेटाचेर येयला तेणें ते हे करून पब्लीकूय सांगचें खंयचे गॅजेटार आमकां नोटीस करून दिवचें आमदारान. ओके. सेकंडली, आतां तुमी जे आतां मिटींग घेता तुमी कितें डेट बीन ठरयल्या केन्ना तुमी प्रोटेस्ट करतले हे ते? सो आमचे आतां कितें आसा, आमचो ही हो वर्किंग कमिटीची मिटींग वर्किंग तेज्या भायर आमची खुबश्यो कमिटी आसा, आमचे यूथ आसा, आमचे सगळे हे आसा तांकां आमचे PCC मेंबर जे आहा पळय ते कॉन्फिडन्सान घेवन आमी कसो आमचे टेक्निकली फुडें वचपाचें आसा ते आमी घेतले. आयज सांगता तुका आमी हांव पंचायतीन 15 वर्सां एज अ पंच मेंबर आसलो. 15 वर्सां आमी ह्या हेजेर ओपोज केल्लो. ओपोज करपाक तेजे फाटल्यान कारण आसा, खुबशीं कारणां आसा की हो जेन्ना प्लांट हाडटा पळय तो लोकलिटी सरावंडींग खूब लोकलिटी येयल्ली आसा आनी हांगा सरावंडींग आमच्या वर्ल्ड हेरिटेज सायटी आसा आनी ह्यो वर्ल्ड हेरिटेज सायट युनेस्कोचे हेजेर नॉमिनेट केल्ल्यो आसा, युनेस्को हेजेर. आनी दुसरे म्हणजे स्कुल्स आसा हांगा आनी स्कुलाय आसा. सो त्या आमी नियरली हांगा आतां म्हाका दिसता 20 वर्सां जाली आमी पंचायत, लोकल सरावंडींग पिपल हांगाचे सेव ओल्ड गोवा कमिटी म्हणून आहा पळय आनी आमी सगळे आतां आमी फुडें सरलेले आसा की हेका ओपोज करपाक. तेज्या फाटल्यान कारणां आसा, बेश्टेच आमी ओपोज करिना. आतां तुमी कितें आमदाराक बीन निमंत्रण दितले थंय येवपाक बीन अशें? आमदारान जर खरेंच काळजी आहा लोकांची, सो लोकांच्या भवितव्याची म्हणजे लोकांक जे काळजी आसा आमदारान फुडें सरचें आनी स्टॉप करचें. भाई तुम्ही सांग. Garbage is an ailing issue in Goa. Not only state level but panchayat level also.
we have seen that the government has miserably failed for managing garbage. Whether it is appointment of MRF plants in the panchayat, or whether it is handling of garbage in Saligaon, the government has completely failed in the terms of management of garbage. Now, speaking specifically about the garbage plant which is coming in Bangini, first we should see that the garbage plant in Bangini is sharing boundaries with the residential area. थी जो लोक आसा तो डेफिनेटली इफेक्ट जातलो, तांकां वास येतलो ना, किंवा तांचे जरी तर बांयो आसा ताचे तो उदक वयतलेच. Contamination of water, air will be polluted. That is without saying it is there. It is, see, India or Goa for per se, we do not have the technology or we do not have the understanding of managing garbage effectively, which can be done, which is neglected by the government. Now, secondly, not only about the people who are staying around in Bangini, but if you see the vicinity that we are in, first and foremost, this is, as Vishal Bab said, this is it is a heritage site where the relics of Saint Francis Xavier is here, for which thousands of people flock into Goa, especially old Goa, to come and see. Was a plant जावन आसा, वो म्हाका दिसता गव्हर्मेंट तांकां एअर फ्रेशनर दिवपाचो आसा की बाबा यो तुमी कम विजिट द प्लेस एंड ऑल्सो स्मेल. दिस इज ही परिस्थिती जी आसा ही गव्हर्मेंट तांचे फुडल्यान काडटा. सेकंड म्हणजे स्कुलां आसा. नाव वी हॅव अ लॉट ऑफ स्कूल्स इन दी एरियाज where we have Shada Mandir school there. You have Gera school, Sunshine school. Lot many schools are there where children will be also coming in and studying. And during the course of meeting when we were happening, there are some members who also spoke saying that yes, it is required to have a garbage plant, but where to have a garbage plant, it is completely the state government हेतून आसा. So my question to the chief minister per se, or to the minister per se, who has given a statement that yes, the garbage plant is going ahead, are you considering the feelings of people of Goa, or you are just seeing to manage your portfolio? My question to you is, are you want to set up a garbage plant in Bangini by hurting the sentiments of the people, by neglecting the health of the people, by neglecting the tourism of Old Goa, which is we don't have much tourism that tourists that come here. Yes, part of the tourism industry comes to Old Goa, because of which people's livelihoods are working. Gaड्या asat लोकांच्या, there are food trucks, food carts. या घाणीन ह्या फूड ट्रक्स तांकां they will be affected. जे लोकल वेंडर्स आसा, जे परसे कितें म्हणटा ते नाल विकता, coconut water they sell, all these things will be affected. So do you want to stamp on the stomachs of Goans and go ahead with your agenda, or do you want to consider the feelings, sentiments of Goans, परसे आमचे ओल्ड गोवाकार आणि बांगिणीकार, and maybe come up with a solution of how to have this garbage plant? This is my question towards the state government. आता एक प्रश्न विचारता तुमकां. तुम्ही एक MRFचे सांगलेले, ओल्ड गोवा धांवचेनी MRFचे हें आहा, and you have seen the position of that. हेजे बद्दल कितें उलोवंक सोदता तुमी? Mismanagement असा केला, everything is done and everything is said, everything is in place, but mismanagement. In my opening statement itself I said facilities is been given, but management is never been done. The government is तुम्ही so question म्हाका सांगला की that you have seen that इतलो घाण जाले म्हणून. This completely shows the mismanagement of this particular government. I am only asking the government or the chief minister, Shri Pramod Sawant, that if you are giving the facilities even to the panchayats, please make sure that it is managed the way that you want to. नाल्यार एक कमिटी तुम्ही करा, नाजाल्यार तुम्ही you all have the liberty to do everything, because you are in the ruling government at the moment. I'm only asking you is to either set up a committee that can come and monitor this. कित्याक तुमचो इनिशिएटिव्ह आसा तो आसा बरो आसा, बट एक इनिशिएटिव्ह तुमचो कसो चलता तो तुम्ही मातसो पळोवन घ्या. कित्याक इफ यू गो टू सी, they are giving the machineries, but how to run the machines, people don't know. How to manage the wet waste, people don't know. Or I'm only asking you to educate them.
मागीर चलोवपी आसा पळय ती आमची पंचायत आर द बॉडी ऑफ द पंचायत इज वेल वॉश टू डू विथ इट. दे नो हाव टू मॅनेज द पंचायत. माय ओनली मागणी जी आसा पळय टू दी CM इज दॅट प्लीज एड्युकेट देम. they do not know how to do it. Please you see to it that तुमची एक कमिटी जी आसा ती they come to all these MRF plants and make sure that these things are managed effectively. विशाल बाबा जे MRF जी हें जाल्लें पळय ते तुमचे कालार जाल्ली आनी तुमचें कितें तेंचे कडेन हें ना. हय, हेजेर हांव तुका एक सांगता. आमचे एक हांगा हे घेतले व्हडले कलेक्टरान घेतले व्हडले लोकांचे व्यू घेतले माटो बीन घातलो म्हणजे तेन्ना एक प्रश्न येयलो असो म्हणजे व्हडले म्हणजे हियरींग घेतलेले रिगार्डींग द गार्बेज प्लांट. ही पब्लिकली हियरींग दवरलेले म्हाका याद आसा. आमचे एक टेन्युअल जावच्या पयलीं 2 वर्सां पयलीं हियरींग दवरलेले फॉर दी कलेक्टरां येयल्ली आनी आमच्या पंचायती फुडल्यान एक व्हडलो माटो घातलेलो. कोणाने आपआपले सजेशनां बेगिल्ली सजेशन उलयले कोणांनी म्हटलं ती आयडीन खूब जाणांचे येयले ओल्ड गोवाचे येयले कोणाक जाय म्हटलं मोस्टली ते सजेशन नाका पूण आमचे पंचायतीच मार्फत अशें सजेशन आमकां येयले आमकां दिलें की तुमी जर वयर उपोज करता जाल्यार हांगा लोकली तुमी कित्याक हें करिना. आमचो लोकली वयतलो खंय. आमचो लोकली जे पळय हिताचे नजरेन धरून लोकांच्या ओल्ड गोवाच्या हिताचे नजरेन धरून आमी MRF प्लांट स्टार्ट केलो. आमी म्हणजे कितें गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन ते सगळें फायनलायज केलां. आमी जस्ट 2-3 सजेशनां दिल्लीं खंयसर ऑल ओवर आमच्या ज्युडिशल ती हे दिल्ली जागा दिल्ली. तेंच्यांनी गव्हर्मेंट कमिटी येवन गव्हर्मेंट NOC तेंच्यांनी डायरेक्टर पंचायतीन धरून ते स्टार्ट केल्लें आसा पंचायती मार्फत अशें. तर फाटल्या दिसांनी एक सोशियल एक्टिव्हिस्ट सुद्दां भायर सरलेलो तो तेणें पयलीं विसल ब्लो केल्लो हांगा मारिना फेर्रामोनान. कितें आसा आतां आमच्या नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट प्रेजिडेंटान सांगलां की हे जे पळय कंट्रोल आसता पळय गव्हर्मेंटा कडेन पंचायत तितकोच हे आसा. पंचायती कडेन टॅक्निकल बॉडी आसना हे करपाक डायरेक्टर हितून टॅक्निकल कमिटी काडून गव्हर्मेंटान फुल्ली हितून हें करचें टेक ओवर करचें की कसो सेटअप जावंक जाय आनी कसो हँडल करपाक जाय हे गव्हर्मेंटान एज्युकेटेड करूंक जाय. सो ह्या मार्फत तेणें तो उलयलो आमचो न्हू. यस मागीर तुमकां सांगता. गार्बेज प्लांटाक मागणी आमी आयज मिटींग घेतली तेन्ना आमी ओपस करपाक आमचे MLAन कितें म्हटलें आमकां प्लांट आमी स्क्रॅप केल्लो आनी फाटीं 2 दिसांनी म्हाका तेणें कन्सर्न मिनिस्टरान सांगलें आमी तो ऑलरेडी टेंडर प्रोसेसाक घातला. तेन्ना सगळो लोक कन्फ्यूज जालो. प्लांट समजलें प्लांट येयना म्हणून तो प्लांट परत येता म्हणून आमकां कळलें मिनिस्टर टेंडरींग जाला म्हणून तो. आतां लोक सरावंडींग आहा स्कूल्स आहा त्यातले लोक आहा आमकां आमी विचारूंक लागलो परत प्लांट येता आमकां कन्फ्यूज जालें प्लांट येता वो येयना तो. असो प्लांट येयलो जाल्यार रस्त्यांचेर सारके आतां सालिगांव कशें रस्त्यांचेर उदक गावता तशें ओल्ड गोवा रस्त्यांचेर उदक गावून सारकें घाण जातली. एरिया सगळे आख्खो वास पडटलो. देखून त्या एरियान तो प्लांट येवंक जायना तशी आमची मागणी आहा. तो प्लांट मागणी येवचो जावचो ना कित्याक लोक इतलो थिंगा आसा लोकांक मार बसतलो सगळ्याक. लोक रावता तो कसो रावतलो. फॉर एग्जाम्पल लोकांक पळोवंक जाल्यार सालिगांव वचून पळोवचें सरावंडींग कशें लोक सफर जाता. नियर बाय आहा तो एरिया. ताका लागून हांव मिनिस्टर लागीं मागता आमच्या CM लागीं हेजो जबाब दिवचो. प्लांट येता तो थिंगा येयना तो लोकांक क्लियर करचें. पूण आमदारान ऑलरेडी सांगला न्हू की प्लांट येवचो ना म्हणून. आतां आमदार सांगता प्लांट येता प्लांट येयना म्हणून सांगता आनी तो मिनिस्टर आहा तो कन्सर्न तो म्हणटा ऑलरेडी टेंडरींग प्रोसेस जालो. आतां कोणाचेर विश्वास दवरपाचो आतां लोक कन्फ्यूज जाल्लो आहा न्हू. आतां एक CMान एकूच सांगपाचें आमी प्लांट हाडटा खंयच्या एरियाक हाडटा बांगडी हाडटा वो दुसऱ्या एरियान हाडटा तें सांगपाचें खंयचें. गार्बेज हो इश्यू सारको सेन्सिटीव. तुमकां खबर आसतली की गोवान गार्बेज मॅनेज करपाक एक गार्बेज मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन केल्लो आहा तयार. त्याच भशेन गोंयान आतां आमी स्मार्ट सिटी केल्ल्यो आहा. स्मार्ट सिटीन आपणाचो कचरो दुसरे कडेन घालूंक जायना. स्मार्ट सिटी आहा जाल्यार तेणी डिसिजन घेवंक जाय स्मार्ट सिटी करतना की आमचो कचरो आमचो वेस्ट खंय वयतलो. रिक्वायरमेंट्स ऑफ द स्मार्ट सिटी हे सगळे कॅल्कुलेट करून वयता.
स्मार्ट सिटीक आतां इतले क्रोर्साचे तेणी एस्टिमेट काडलेलो आहा, बजेट काडलेलो आहा. स्मार्ट सिटीन तेणी हे वेस्ट मॅनेजमेंटाचें डिसिजन घेवंक ना. ट्रॅव्हलाचें तेणी ट्रान्सपोर्टाचें डिसिजन घेतलें, इलेक्ट्रिसिटी सप्लायाचें केल्लें, नेटवर्किंगाचें केल्लें, हॉस्पिटल्साचें घेतलें, हे सगळेंचें घेतलें. गार्बेजाचें करूं ना. दिस इज सरप्रायझींग. तुमकां दिसना डॉक्टर प्रमोद सावंत की तुमी एज द हेड ऑफ गोवा स्टेट हेजेर विचार करपाक फुडें सरतले म्हणून? हांव मागतां मॅनेजर द मिनिस्टर कन्सर्न्ड कोण वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक लीड करता आनी दुसरे मिनिस्टर्स आहा तेणी हितून आपणाची डिसिजनां घालपाची आनी सांगपाचें की ओल्ड गोवा ही आमची एक हेरिटेज एरिया. हेरिटेज एरियाचो वर्ल्ड हेरिटेज एरिया. आतां आमचें एक्सपोजिशन येवपाचें आहा. एक्सपोजिशन इज अ वर्ल्ड इव्हेंट. ऑल ओवर द वर्ल्ड लोक हिंगा येतले. त्याच भशेन सगळे इंडियन लोक जे येतले, स्कूल्स आहा, सगळे फेसिलिटीज आहा, रेजिडेन्शियल एरियाज आहा, हे सगळे इफेक्ट जाता बिकॉज ऑफ दीस गार्बेज वॉट हॅज बीन डिसिजन हॅज बीन टेकन. हांव मागतां स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन, स्पेशली डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन, की तेणी ह्या डिसिजनाचेर विचार करचो आनी असली घाण which is similar to Saligaon plant. We have seen the under-utility of Saligaon plant. तिंगा कशें लिचेट येता, त्याच भशेन आमचे लिचेट गोंयांनी येतले आनी सगळ्यांचे हेल्थ आनी एनवायरमेंटाचेर इफेक्ट जातलो. मागतां की आमी आतां आमचे कडेन लोक फुडें येयल्ले आहा आनी आमकां सांगलेलें आहा की तुमी 2 वर्सां फाटीं हेजेर तुमी डिस्कशन केल्लें आनी गार्बेजाक लागून तुमी प्रोटेस्ट केल्ले. आतां कितें तुमी हे विसरले, तुमी कितें डिसिजन घेतलेलें? ताका लागून कुमारजुआ ब्लॉक काँग्रेस कमिटी अंडर द प्रेसिडेंटशीप ऑफ विशाल वळवयकर हॅज टेकन अ डिसिजन की आमी लोक कितें सांगता ते डिसिजना प्रमाणे इन फॉलोईंग वीथ द काँग्रेस पार्टीज डिसिजन फिलॉसॉफी की आमी लोकांची कामां करता, आमी आपणाची कामां करना. वी वॉन्ट टू डू थिंग्स वीच द पीपल नीड. ही आतां नेसेसिटी ऑफ द पीपल. आनी म्हाका दिसता की कुमारजुआ ब्लॉक काँग्रेस कमिटी अंडर विशाल वळवयकर हॅज टेकन अ रायट स्टँड दॅट वी वील बी वीथ द पीपल. आमी लोकांची कामां करूंक फुडें सरतले आनी रोखडेच आमी मागता, तुमकां सगळ्यां कडेन मागता, तुमी आमकां ही मेनन्स, द वेस्ट गार्बेज मेनन्साक लागून आमकां सुटका दिया म्हणून. थँक्यू सो मच. बाई एक प्रश्न विचारता तुमकां. हे फक्त ओल्ड गोवाकूच इफेक्ट जातले की सरावंडींग एरियासाकूय जातले म्हणटा तुमी? हो जो पळय आतां आमच्या लॉरेन्स बाबान सांगला, आयज सालिगांव ट्रिटमेंट प्लांटार जेन्ना पळय गाडयो वयता तेन्ना ते सरावंडींग पिलेन आसा थंय आसा थंयसून त्यो गाडयो वयता, तांकां खूब इफेक्ट जाता. नॅचरली हांगाच हे रायबंदर जे पळय बारीक सरावंडींग आसा नॅचरली सगळ्यांक इफेक्ट जातले. तुमच्या मनीस चिमला सगळ्यांक. आनी एक तुका एक बारीकशी एक नोटीस हाडून दिता. आयज तुवें पळयलां की आयज गांधी सर्कला कडल्यान वयलें उदक येता, जें पळय कदंबा फ्लॅटीचें उदक सगळें थ्रू ह्या एक नालांच्यान ते करमळे तळ्यान वयता. जर फाल्यां सकाळीं मीन मॅनेजमेंट जावन नॅचरली जर ते हे जाले, हे सगळे तळे उदक न्हंयच्यान वचून तळे पिड्ड्यार जातले. हो एक पॉयंट सारको हे आसा. तुमी कितें सांगता हेजे बद्दल फुडें? सांगलें तर सांगलें आमी. फकत आमची एक मागणी जी आसा पळय, क्लोजींग स्टेटमेंट जो करूंक सोदता पयलीं आमी, टुडे वी हॅव स्पोकन फ्रॉम द हार्ट ऑफ द पीपल. जे लोक आमचे कडेन येयल्या, द फियर ऑफ द पीपल, तांच्या मतीन जी भंय भरल्या बिकॉज ऑफ दीस गार्बेज प्लांट, हाका लागून आयज आमी थ्रू द मिडियम ऑफ प्रेस वी आर कमिंग टू द गव्हर्मेंट एंड वी आर आस्किंग क्वेश्चन्स टू दॅम of what exactly is your plan, and if there is a nuisance that is going to be created, how you are going to manage this. हीच जी मागणी आसा, ही म्हणून आमी आयजची प्रेस सोंपोवप. देव बरें.